आता इन्फॉर्मेशनाचे उलयतना म्हाका फिगर मेळटा ते भशेन 74 क्रोर्साचे फकत इव्हेंट झाल्या आणि तातूंत एक 4 ते 5 सरकारी जावंय आहात ते तुमचे पक्षाचे कडेन सामके लिंक असतात लागीं. आता विकसीत भारत म्हणटा ते 6 फेब्रुवारी 2024 म्हजेच मतदारसंघात जाल्ले. खूब रस्ते बिस्ते तयार बी जाले तातूंत. पूण विकसीत भारताचो इव्हेंटूच 13 कोटी 22 लाख रुपया जालो. 13 कोटी म्हळ्यार कितें तें पळय. आनी तातूंत कितें बसी हाडल्या खंयच्यान महाराष्ट्रांच्यान आनी कर्नाटकाच्यान. आन्सर आहा, रिप्लाय आहा. म्हळ्यार कितें हे गोंयकार येवंक नासले तुमच्या हाका. तुम्ही इम्पोर्टेड क्राउड हाडिल्लो. आलेश हाडटा आसता. पयलीं ते तशे भायल्यान हाडटाले. लोक हांगाचे येनात. लोक भायल्यान हाडचे पडटा. MH बसी आनी कर्नाटकाच्यो बसी त्यो म्हाका प्रश्न पडलो. अरे प्रधानमंत्री येता, आमी कोऑपरेट करतात, आमच्या मतदारसंघात थोडो कितें विकास जावंक म्हणून जाता. लोकांनी दुर्गा बिर्गा मोडून सगळें वाडून करून दिलें. मुखेलमंत्र्यांनी कर भितर कामां करुया म्हणलें. पूण कितें इव्हेंटाक 13 कोटी आनी मातशे एक 7 कोटी म्हणल्यार बस स्टँड जातालो म्हणटो. हो आतां मंत्री जालो तुमचो तो विसरलो दिसता बस स्टँडाचो. तो रावलो आपूण मुखेलमंत्री जातलो म्हणून फुडें आनी मागीर ते 600 काय 800 हजार कोटीचो प्रोजेक्ट हाडटलो म्हणून. स्पीकर सर, पयशांचो इबाड जावपाक जायना आनी ताजे खातीर हो 74 क्रोर इव्हेंट जो तुमी मोडले आहा ते 40 लाखांच्या लाडवा भशेन जाता. G20 जालें. आतां आमकां सगळ्यांक खबर आहा द वर्ल्ड ऑर्डर हॅज कोलॅप्स्ड. नाव देर इज ओन्ली वन USA. G20 बिंटी कोणाक कांय अर्थूच ना. G20 तुमी 9 crores 48 lakh रुपीज मोडले. कित्याचेर? होल्डिंगा आनी एडवर्टिजमेंटाचेर 10 कोटी रुपया. G20 आमकां कोणाक पडल्यार तो कोण येता हांगा आनी कोण वता तो. G20 गोंयच्या सरकाराचो रोल कितें आहा? आनी आतां आमी जे आमचे जे लोक ते गल्फान झिरकून पडल्या तांकां हाडपाक आमचो नरेंद्र सावयकर सांगता डोंट पॅनीक म्हणून. सुशेगाद भिवपाची गरज ना म्हणटा तो. अरे बॉम्ब फुट्टा सायडीन बुर्ज खलिफाचे सकयल मिसायल प्रोजेक्टायल पडली. तो म्हणटा भिवपाची गरज ना म्हणून. हे कितें आतां स्पीकर सर? आनी तुमी G20 होल्डिंगाक 10 कोटी रुपया मोडटात. स्पीकर सर, हे अशें जे भशेन जाता तेन्ना आमी आतां इलेक्ट्रिसिटी 100 कोटी रुपया मायनिंग वेलफेअराचे पयशे आयिल्ले तितून डायवर्ट केले आनी इलेक्ट्रिसिटीक व्हेल्या. म्हळ्यार सुनील ढवळीकर टाट करून उठता पळय आनी आमचेर सामको 27 वर्सांची हिस्ट्री बी सांगता. तो म्हाजो मोस्ट फेवर्ड पोर्टफोलिओ असो दिसता ह्या दिसांनी. डायवर्ट जाता पयशे मायनिंग वेलफेअराचे डायवर्ट जाता इलेक्ट्रिसिटीन.